The Aam Aadmi Party has launched an online petition campaign against the implementation of E20 petrol through its website stopE20petrol.com. The party has urged citizens to share their experiences and concerns related to E20 fuel usage over the past 6 months and support the campaign by signing petition. E20 पेट्रोल. आता E20 म्हळ्यार E फॉर एथनॉल आणि 20 म्हणजे 20% एथनॉल, जे आमी 6 म्हयने 1 वर्स पयलीं पेट्रोल पंपार वचून पेट्रोल घालताले ते प्युअर पेट्रोल आसताले. पूण गोंयान फाटले थोडे म्हयने जाल्ले आसा प्युअरली E20 पेट्रोल विकिल्लें वता. आनी ते म्हणजे 1 लिटर पेट्रोल घेतले तातूंत 200 ml म्हणजे 20% इथनॉल मिक्स केल्ले आसता. आनी इथनॉल तुमी जाणा आसतले, इट इज एन अल्कोहॉल मेड फ्रॉम शुगर केन किंवा रायस किंवा मेज, बायोफ्युअल म्हणटा ताका. आतां सरकारान वेगळी वेगळी कारणां दिल्लीं आसा कित्याक तांणी अशें केल्लें आसा, आनी खरी कारणांय लोकांकूय खबर आसा कित्याक ताणें खरें केल्लें आसा तें. पूण ह्या डिसिजना खातीर that has been done without any planning, without any warning, without creating awareness. खूब लोकांक तुमी पळयलें आसतलें सोशल मिडियाचेर सुद्दां, देशभरूच, गोंयानूच न्ही देशभर हाजो वायट इम्पॅक्ट जाल्लो आसा. पयलीं म्हळ्यार चडशा लोकांची मायलेज देंविल्ली आसा. 20% 30% कमी मायलेज मेळटा त्याच 1 लिटर पेट्रोल पयलीं घालताले ते कंपेर्ड टू नाव. ताज्या भायर परफॉर्मन्साक खुबशे त्रास जाल्ले आसा. थोड्यांक स्टार्टिंगाक प्रॉब्लम जाता, थोड्यांचे एक्सेलरेशन म्हणजे पिकअप सारकें जायना, आनी थोडे अशे आसा की तांकां गाडयेक डॅमेज जाल्ले आसा आनी गॅरेजीन वचून तांकां रिपेर करपाक हजारांनी रुपया मोडचे पडिल्ले आसा फॉर नो फॉल्ट ऑफ देयर्स. फक्त पेट्रोल सरकारान चेंज केलें म्हणून तांची गाडयेक डॅमेज जाले, अशी परिस्थिती जाल्ली आसा. आमी आम आदमी पार्टीन एक्चुअली तुमी आयकलां आसतलें आमचे दिल्लीक अरविंद केजरीवालजीन वेगळ्या वेगळ्या पेट्रोल पंपाचेर वचून स्वता माहिती घेतली. खरें म्हळ्यार हें काम सरकाराच्या मंत्र्यांनी करूंक जाय आशिल्लें. पेट्रोल पंपाचेर वचून गॅरेजींनी वचून लोकांक विचारूंक जाय आशिल्लें खरें बाबा तुमकां त्रास जाता काय ना. जेन्ना तांणी हें केलें तांकां लोकांनी जे एक आपले एक्सपिरियन्सीस सांगले खूब वायट दिसलें. कित्याक फॉर नो फॉल्ट, जशें म्हळें, नो फॉल्ट ऑफ देयर्स, तांची कसलीच चूक आशिल्ल्या शिवाय पेट्रोल सरकारान चेंज केलें म्हणून तांच्या गाडयेक त्रास जावपाक लागले. सो त्या खातीर अरविंद केजरीवालजीन प्रधानमंत्रीक एक पत्र बरयल्लें आसा आनी ताजेर तांणी 2 डिमांड केल्ले आसा. पयलो डिमांड म्हळ्यार सगळ्या पेट्रोल पंपाचेर पीपल शूड हॅव अ चॉयस की तुमकां E20 पेट्रोल घालूंक जाय काय प्युअर पेट्रोल घालूंक जाय, म्हणजे E0 जातून कांयच इथनॉल घाल्लें ना. कित्याक 2023च्या पयलींच्यो ज्यो गाडयो आसा, कोणाची जर गाडयेचो मॉडल 2023च्या पयलीं आसली जाल्यार इट इज नॉट कंपॅटेबल फॉर E20. आनी तरी सरकारान फोर्सान सांगलां की ना सगळ्यांनीच E20 घालूंक जाय म्हणून. चडशे त्या गाडयांक हो प्रॉब्लम जावपाक सुरू जाल्लो आसा. दुसरो तांचो डिमांड आसा ह्या पत्रान की तुमी इथनॉल मिक्स करता, त्या भायर लोकांक हाच्या खातीर लो मायलेज मेळटा, सो त्या खातीर लोकांक हाजो प्रायस कमी जावंक जाय. तुमी प्रायजूय कमी करना, लोकांक नाका आशिल्लो मायलेजीचोय फटको बसयता आनी त्या भायर गाडयेच्या डॅमेजाचे खर्च तांच्या हड्ड्यार उडयल्लो आसा. सो सेकंड डिमांड दॅट अरविंदजी हॅज आस्क्ड फॉर इन द लेटर टू द प्रायम मिनिस्टर इज दॅट द प्रायस ऑफ E20 पेट्रोल शूड बी लोअर. कमीच कमी एक 20 ते 25 रुपया कमी जावंक जाय. तांणी कॅल्क्युलेशन सुद्दां करून दिल्लें आसा. सो आज आम आदमी पक्षाची टीम वेगळ्या वेगळ्या पेट्रोल पंपार आमी गेल्ले, वेगळ्या वेगळ्या गॅरेजींनी गेल्ले, ऑल ओवर गोवा म्हणजे नॉर्थ गोवाय गेले आनी सावथ गोवाय गेले. सो हाजे पयलीं हांव मागता बाब संदेश तेलेकराक की तांणी आपलो एक्सपिरियन्स सांगचो की ह्या पेट्रोल पंपाचेर तांकां कितें आयकूंक मेळ्ळें लोकांचें, आनी ताच्या मागीर आनी एकदां आमच्या नॉर्थ गोवाक कितें जालें तें सांगता. तर जशें वाल्मिकी बाबान सांगलें, आयज आमी गोंयच्या वेगवेगळ्या पेट्रोल पंपाचेर वचून लोकांक ह्या हो जो इशू आसा E20 पेट्रोलाचो ताज्या बद्दल लोकां मदीं अवेरनेस आसा काय ना हें पळोवपाचो पयलो प्रयत्न. दुसरो प्रयत्न अवेरनेस आसा आनी ताजे इफेक्ट कितें आसा
हें तांकां खबर आसा काय ना हें पळोवपाचो प्रयत्न केलो. हांवें कमीत कमी 6 ते 7 पेट्रोल पंप जे सावथ गोवान आसा मडगांव हांव ते कवर केले. तातूंतल्यान लक्षांत आयलें की खुबशे जे पब्लीक आसा दे आर नॉट अवेर अबाउट दीस. तांच्या म्हायतीन ना की ऑलरेडी तांच्या गाडयांनी E20 पेट्रोल वता. काही तर पंपवाल्यांक सुद्दां खबर ना, म्हणजे जे पंपार एटेंडंट आसा तांकांय खबर ना. जे ओनर आसा ते डिनाय करतात की ना तशें कांय ना, अजून येवचें आसा, मुखार येतलें, आमी अजून हाडूं ना हें सांगतात. तर सगळो ओवरऑल जेन्ना चित्र पळयलें तेन्ना अशें दिसलें की खंय तरी म्हणजे जशें अदृश्यपणान लोकांच्या बोल्साचेर लोकांच्या पॉकेटाचेर खंय तरी हात मारपाचो प्रयत्न हें सरकार ह्या सगळ्या प्रकारांतल्यान करता अशें दिसून आयलें. कित्याक लोकांक एक तर अवेरनेस ना, लोकांक ताजे जावपी फायदे तर नाच, लुकसाण कितें हें सांगपाचें काम खंय तरी आसपाक जाय आशिल्लें आनी चॉयस आसपाक जाय आशिल्लो. तो चॉयस लोकांक ना. आज लोकांक जबरदस्तीन E20 पेट्रोल घालचें पडटा. 2023 पयलींच्योय गाडयो आनी ताज्या नंतरच्योय गाडयो. बेजिकली हांव म्हजो एक्सपिरियन्स सांगपाक गेल्यार म्हाका कमीत कमी जी 16 ते 17 मायलेज येताली ती 13 येवपाक लागला. आनी हांव इनिशियली म्हाकाय दिसलें की कितें इश्यू जाला गाडये कडेन, पूण जेन्ना आमी E20 बद्दल वाचलें तेन्ना लक्षांत आयलें दीस इज ऑल हॅपनिंग बिकॉज ऑफ E20 पेट्रोल. तर लोकांची ही हालत आसा. म्हणजे लोकांक आयज लोकांच्या बोल्साचेर खंय तरी कातर मारपाक लागला आनी लोकांक रियलायज जायना थोड्या, आनी जांकां रियलायज जाता तांकां आज आमी तो आवाज तांच्या मुखार दवरपाचो प्रयत्न केलो आनी तांकां सांगलें की जे आमी एक पेटिशन सायन करपाचे आसात, म्हणजे आमचे जे सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्म्स आसात तातूंत आमचे अध्यक्ष महोदय मागीर तुमकां परत डिटेलान सांगतलेच, पण आमचे जे नॅशनल अध्यक्ष आसा, राष्ट्रीय अध्यक्षान ऑलरेडी एक पेटिशन इज ऑन द सोशल मिडिया. त्या सोशल मिडियाच्या आमचे जे पेटिशन आसा तातूंतल्यान प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागतात आनी आपलो आवाज, आपले एक्सपिरियन्सीस E20 पेट्रोला बद्दल आनी आपलो फीडबॅक हो दिवचो. तांचो प्रत्येकाचो फीडबॅक देशाचे जे आमचे पंतप्रधान आसा तांच्या कडेन पावोवपाचो प्रयत्न आमी करतले आनी आमी पावयतले बी. जर तांच्यांनी जी अपॉयंटमेंट आमच्या राष्ट्रीय अध्यक्षान मागला ती अपॉयंटमेंट दिली ना जाल्यार ज्या पद्दतीन पावोवपाक जाय त्या पद्दतीन आमी तांच्या कडेन ते सगळे पावयतले.